खांडोळ्या महागणपतीच्या देवळात चोरी जाली. तेच राती कुंडय 2 दुकानां फोडपाचो यत्न चोरांनी केलो. फोंड्यात तेच दिसा चलयेची सरपळी मारली आनी उसगांवां 2 एटीएमां उखल्ली. एटीएमांचे प्रकरण रोखडेच क्रॅक जातले म्हूण फोंडेच्या पुलिसांक विश्वास. रिगार्डिंग थेफ्ट्स रिजंटली चालू आहा ते we are very close to breaking the cases आनी ते डिटेक्ट जातले आमचे केसी. बरेंच आमकां लीड मेळ्ळें. सार्वजनिक गणेश मंडळाक सादूर रावपाचो सल्लो. जवळ 27 गणेश मंडळ आसा अख्ख्या फोंडा तालुक्यात आनी सगळ्यांची आमी मिटींग घेतल्या पयर आनी तांकां एडवायज केल्या की तेंच्यांनी CCTV घालपाची चारी वटेन, स्पेशली मार्शलान बी चड गर्दी जाता, सो खंयच क्रावड गॅदरींग चड जावन प्रॉब्लम जावपा जायना. ताका लागून इन आवट फेसिलिटी अवेलेबल करपाची, वॉलंटियर्स दवरपाचे, पुलीस आमी दितलेच, तेज्या भायर हेंच्यांनी हें करपाचें आनी पार्किंग बी मातशें पयस दवरपाचें. एनी डावटफूल थिंग्स इमिडिएटली पुलिसाच्या नदरेक हाडपा जाय. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.